वेलकम टू आवर चॅनल हणकूण भाई वयनी. आज आमी करूया बुराटे सुके. बुराटे करूंक हांवें बुराटे बरे साफ करून घेतले. इल्लेशे घेतिले कित्याक हे तेन्ना खावचे डिश. सो बुराटे साफ करून घेवन ताका मसालो घेतलो. मिरसांगा पावडर, हळदी पावडर, कोथिंबीर पावडर, आले, लसूण, कांदो, अट्टंब्या सोला, भिंडा सोला आनी हरी मिरसांग इल्लेशी पंजंटनस येवंक ते सगळे घालून घेवन बरें मसालो ड्राय मसालो आशिल्लो तो सगळो हेका लायलो, बुराट्या लायलो आनी कांदो, ओल मिरसांग, आले, लसूण हे हितून बारीक करून घेवन घेतले ग्रायंडरार. आनी हे मसाले तेजे वयल्यान इल्लेशे आले बरे किसोवन घेवन घायले, इल्ले भिंडाचे आगळ घायलो आनी ते सगळो मसालो बरो कालोवन घेवन मस्त बरें ताका कोट करून घेवन बरें करून घेवन ताका एक बरें पावण तास सुमार मॅरिनेट करून दवरलें. हे जे आसा न्ही हे तेकाच करप म्हटल्यार ताका इल्लेशें हयकीनी अशें उदक घालून घेवन मागीर ताका वाफेचेर शिजोवप. अशें करून पळया तुमी. हे वाफेर शिजोवन घेवन हे इतलें सुंदर लागता जेवणा बरोबर, तोंडा लावूंक खरीच मजा येता खातना. इल्लेशें आंबट, तिखट आनी ड्राय वयल्यान इल्ली सोय घालून घेवन ताका फिनीश करप. आमगेलें चॅनल आवड जाल्यार तुमी लायक, कमेंट, शेअर आनी सबस्क्रायब करा. थँक्यू.